नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. आपापल्या नियुक्तीच्या देशांनी तळागाळांतल्या लोकांकडेन मजबूत संपर्क सादचो आनी थळाव्या समुदायाकडेन भारताचें नातें अदीक घट्ट करचें अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींनी तरणाट्या मुत्सद्यांक आवाहन केलां. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी सगळ्या यंत्रणांक घुसखोरी विरोधात कडक उपाययोजना करपाचे निर्देश दिल्यात. परराष्ट्र मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी काल क्रेमलीन हांगा रशियाचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांची भेट घेतली. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन आयच्यान कॅनडा आनी अमेरिकेच्या अधिकृत भेटीचेर वतली. कोलंबो कसोटीच्या दुसऱ्या दिसा भारतान येजमान श्रीलंका आड पयल्या डावात 503 धांवड्यांनी डाव घोशीत केला. आतां पुराय खबरो. आपापल्या नियुक्तीच्या देशांनी तळागाळांतल्या लोकांकडेन मजबूत संपर्क सादचो आनी थळाव्या समुदायाकडेन भारताचें नातें अदीक घट्ट करचें अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींनी तरणाट्या मत्सुद्यांक आवाहन केलां. सेवा तीर्थ हांगा इंडियन फॉरेन सर्व्हिसीस म्हळ्यार IFSच्या 2025च्या तोकडींतल्या प्रशिक्षणार्थी अधिकाऱ्यांकडेन संवाद सादतना मोदी हांणी तांकां पारंपारीक मुत्सद्दी वर्तुळाच्या पलतडी वचून आपलें जाळें विस्तारपाक आनी लोकांकडेन अदीक घनिश्ट संबंद प्रस्थापीत करपाक प्रोत्साहीत केलें. भारताचो जागतीक सहभाग अदीक बळकट करपाक भारताची सभ्यता विशयक बलस्थानां आनी तंत्रज्ञान, नाविन्य आनी प्रभावी संवाद हाची सांगड घालपाचें आवाहनूय तांणी केलें. जगा वांगडाच्या भारताच्या अर्थीक संबंदांक चालना दिवपाक उत्प्रेरक म्हणून काम करपाचें आवाहन तांणी केलें. भारतीय दुतावास आनी मिशनाच्या डिजिटल उपस्थितीक बळकट करपाच्या म्हत्वाचेर तांणी भर दिलो. तांणी म्हळें की एखादी संस्था आनी लोक हांच्या संवादाचें पयलें माध्यम खुबदां संकेतथळ आसता. ताका लागून वाणिज्य दुतावास आनी हेर सेवा अदीक सुलभ, जलद आनी नागरीक केंद्रीत करपाक तंत्रज्ञानाचो अधिकाधिक वापर करपाचें आवाहन तांणी केलें. मोदी हांणी प्रशिक्षणार्थी अधिकाऱ्यांक भारताची सभ्यता विशयक, सांस्कृतीक आनी भौगोलीक वैशिश्ट्यां जगासमोर मांडून देश पर्यटनाचें एक अदीक आकर्शक जागतीक केंद्र करपाचे प्रयत्न करपाचें आवाहन केलें. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी सगळ्या यंत्रणांक घुसखोरी विरोधात कडक उपाययोजना करपाचे निर्देश दिल्यात. नवी दिल्लीत 9व्या राष्ट्रीय सुरक्षा धोरण परिशद 2026चे उक्तावण करतना शाह हांणी विविध राष्ट्रीय सुरक्षा आव्हानांक फुडो करपाक SOP मानक कार्यप्रणाली तयार करपाक मल्टी एजन्सी सेंटर MAC प्लॅटफॉर्माचेर उपलब्ध म्हायतीचें AI आधारीत विश्लेशण करपाचे निर्देश दिल्यात. दहशतवाद आनी कट्टरतावादाचो प्रभावीपणान फुडो करपाक तांणी गृह मंत्रालयाच्या प्रहार येवजणेच्या अंमलबजावणी खातीर प्रशिक्षण दिवप, फरार आरोपींक परत हाडून खटल्याक गती दिवप आनी अनुपस्थितीत खटलो चलोवपाच्या तरतुदींचो वापर करप तशेंच UPA प्रकरणांचो तपास करतना एक व्यापक आनी एकात्मीक दृश्टिकोन अवलंब करपाचेर भर दिलो. परिशदेच्या पयल्या दिसा राष्ट्रीय सुरक्षेच्या म्हत्वाच्या तासांचेर चर्चा केंद्रीत आशिल्ली. उक्तावणा आदीं शाह हांणी राष्ट्रीय सुरक्षा आनी अखंडतेचें रक्षण करपाक कर्तव्य करता आसतना सर्वोच्च बलिदान दिवपी इंटेलिजन्स ब्युरोच्या शूर जवानांच्या स्मरणार्थ शहीद स्तंभार पुष्पहार अर्पण करून आदरांजली ओंपली. आयज जावपी परिशदेच्या दुसऱ्या दिसा उदका पोंदच्या प्रणाली पासून निर्माण जावपी धोके आनी ताचेर उपाययोजना आंखप, दर्या अर्थवेवस्थेचें संरक्षण, माहिती, झूज आनी राष्ट्रीय सुरक्षेचेर ताचो परिणाम तशेंच जैव सुरक्षा आराखड्याची आवश्यकता ह्या विशयांचेर लक्ष केंद्रीत करतले. परराष्ट्र मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी काल क्रेमलीन हांगा रशियाचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांची भेट घेतली. ह्या बसकेंत द्विपक्षीय व्यापार, आर्थीक सहकार्य आनी आगामी उच्चस्तरीय शिखर परिशदांचेर चर्चा जाली. तशेंच रशियेंतले भारतीय राजदूत विनय कुमार आनी संयुक्त सचीव मयंक सिंग हे ह्या प्रतिनिधी मंडळाचो भाग आशिल्ले. ह्या बसकेंत डॉ जयशंकर हांणी भारत आनी रशिया मदल्या घटमूट आनी वाडट्या भागीदारीचेर, विशेषतः आर्थीक सहकार्य, व्यापार आनी उर्जा क्षेत्रांतल्या भागीदारीचेर भर दिलो. तांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे वतीन शुभेच्छा दिली आनी प्रधानमंत्री मोदींचो वैयक्तीक संदेश पुतीन हांकां दिलो. आंतर सरकारी आयोगाच्या बसकेचो निकाल सकारात्मक आशिल्ल्याचें डॉ जयशंकर हांणी सांगलें. Our economic cooperation, trade, energy, fertilizers, nuclear, other dimensions as well. Overall, I think our economic cooperation has grown very significantly. Prime Minister Modi looks forward to meeting you at the SCO summit, then welcoming you in India for the BRICS summit, and in due course, as per your mutual convenience, having the annual summit. So we have a very strong picture of cooperation to present. ह्या बसकेत उलयतना रशियाचे अध्यक्ष पुतीन हांणी भारताक साऱ्याची पुरवण वाडोवपाची तयारी उक्तायली. भारतीय शेतकारांक आनी देशाच्या शेतकी क्षेत्राक आदार दिवपा खातीर मॉस्को पावलां उबारता अशें तांणी सांगलें. अंदू रशिया आनी भारता मदल्या वेपारांत वाड जाल्ल्याचेरूय तांणी भर दिलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. आकाशवाणी पणजी. आतां मुखावेल्यो खबरो. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन आयच्यान कॅनडा आनी अमेरिकेच्या अधिकृत भेटीचेर वतली.
द्विपक्षीय आर्थीक आनी वित्तीय भागीदारी घटमूट करप, गुंतवणूक संबंद घट्ट करप आनी सामायिक केल्या जागतीक अर्थीक प्राधान्यांचेर सहकार्याक मुखार व्हरप हाचेर ह्या भेटींत भर दितले अशें अर्थ मंत्रालयान सांगलां. टोरोंटो भेटी वेळार सीतारामन आपल्या कॅनडांतल्या समपदस्थ फ्रांस्वा फिलीप शॅम्पेन हांचे वांगडा उक्तावण आर्थीक आनी वित्तीय संवादांत वांटो घेतली. ह्या संवादांतल्यान दोनूय वटांनी स्थूल अर्थीक घडामोडी, अर्थीक क्षेत्रांतल्या सहकार्याचेर, द्विपक्षीय गुंतवणूक संदी आनी सामायिक आंतरराष्ट्रीय प्राधान्यांचेर विचारांची देवाण घेवाण करपाक म्हत्वाची माची मेळटली. भारत आनी उण्यांत उण्या 8 ते 9 देशांच्या गटाकडेन आनी वैयक्तीक राष्ट्रांकडेन वाटाघाटी करता आनी एकठांय येवन जीडीपीच्या सुमार $15 ट्रिलियन प्रतिनिधित्व करता अशें वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलां. भारताच्या मुक्त वेपार कबलातींनी निमणे सुमार 75% संवसारीक वेपार आस्पावपाक शकता आनी संवसारीक मोल साखळींत देशाचें स्थान घटमूट जावपाक शकता अशें तांणी सांगलें. In the principle of continuous improvement, and we are looking at Japan being our partner in this journey as we progress from a $4 trillion economy today to a $30 trillion economy by 2047 when we celebrate 100 years of independence. It's an ambitious target, but 1.4 billion Indians are committed to make this happen. राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजित डोवाल चीनाच्या 2 दिसांच्या भोंवडेर काल बिजिंगात पावले. शिमेच्या वादाविशीं दोनूय देशांमदीं जावपाच्या खास प्रतिनिधी उलोवपाच्या 25व्या फेरयेंत ते वांटो घेतले आनी ताचे खातीर आयज ते चीनी समपदस्थ आनी परराष्ट्र मंत्री वांग यी कडेन भेट घेतले. काल पत्रकार परिशदेंत ह्या चर्चेची म्हायती दितना चीनी परराष्ट्र मंत्रालयाचे प्रवक्ते लिन जियान हांणी सांगलें की डोवाल आनी वांग हांचे मदीं शिमेच्या वादाविशीं तशेंच हेर द्विपक्षीय, प्रादेशीक आनी आंतरराष्ट्रीय संबंदांचेर सविस्तर चर्चा जातली. आणिबाणीच्या परिस्थितीचो फुडो करपा खातीर अस्तंत बंगाल सरकार अग्निवीरांची भरती करून अर्जुन वाहिनी नांवाचें नवें आपत्ती प्रतिसाद दळ स्थापन करपाचें आसा. सप्टेंबरांत हे दळ कार्यरत जातले अशें मुख्यमंत्री सुवेंदू अधिकारी हांणी सांगलां. आतां मेरेन सैनीक मंडळा वरवीं 200 कर्मचाऱ्यांची निवड जाल्या. तातूंतले 100 जवान कोलकाता, 50 जवान दोंगराळ वाठारांनी आनी 50 जवान दर्या वाठारांनी तैनात करतले. आपत्तीग्रस्त वाठारांनी बचाव कार्य जलद गतीन करपा खातीर हे दळ आधुनीक तंत्रज्ञानान सज्ज करतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. तशेंच उजो पालोवपी आनी आपतकालीन सेवा, रान खातें, पुलीस आनी आपत्ती वेवस्थापन खात्यांत भरती करपाक अग्निवीरांक 20% आरक्षण दितले अशी म्हायती अधिकारी हांणी दिल्या. गव्हाच्या पिठाचेर आनी ताचे संबंदीत आशिल्ल्या उत्पादनांचेर आशिल्ले निर्यात निर्बंध सरकारान काडून उडयल्यात. आटा, मैदा, रवा आनी गव्हापासून तयार केल्ल्या हेर उत्पादनांचो परदेशांतल्या निर्यातीची वाट आतां मेकळी जाल्या. परराष्ट्र वेपार महासंचालनालय म्हळ्यार DGFTन जारी केल्ल्या अधिसुचोवणे प्रमाण गव्हाच्या पिठाच्या आनी संबंदीत उत्पादनां खातीर सरकारान तात्काळ प्रभावीपणान निर्यात धोरणांत सुदारणा केल्या. DGFTन जारी केल्ल्या आनीक एका अधिसुचोवणेंत सरकारान कांय प्रकारचे गंव आनी ड्युरम गव्हाच्या निर्यात धोरणांतूय बदल करून तांचो वर्ग प्रतिबंधिता वयल्यान मुक्त असो केला. केंद्रीय शिक्षण मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी काल विद्यापीठ अनुदान आयोग म्हळ्यार UGC आनी अखिल भारतीय तंत्रीक शिक्षण मंडळ म्हळ्यार AICTEच्या अधिकाऱ्यां वांगडा आभासी बसका घेतली आनी उच्च शिक्षण संस्था घटमूट करपा खातीर बदलत्या प्राधान्यक्रमांचेर आनी धोरणां विशीं चर्चा केली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत जोशी हांणी उल्लेख केला की ह्या चर्चांनी खेलो भारत उपक्रमांचोय आस्पाव आशिल्लो. पावसाक लागून खंडीत जाल्ल्या कोलंबो कसोटीच्या दुसऱ्या दिसा भारतान येजमान श्रीलंका आड ध्रुव जुरेल आनी देवदत्त पडिक्कल हाच्या शेकड्याच्या बळग्यार 503 धांवड्यांनी पयलो डाव घोशीत केला. आयच्यान ओडिशांत पावसाची तीव्रता उणी जावपाची शक्यता आसा तरी बंगालाच्या खाडीचेर सक्रीय उण्या दाबाचो वाठाराचो परिणाम राज्यांतल्या जायत्या वाठारांनी जाणवता. हवामान खात्यान 6 जिल्ह्यां खातीर हळडुवी शिटकावणी जारी केल्या. मजगतीं भारतीय हवामान खात्यान आज छत्तीसगड आनी मध्य प्रदेशांत व्हड पावस पडपा खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. आपापल्या नियुक्तीच्या देशांनी तळागाळांतल्या लोकां कडेन मजबूत संपर्क सादचो आनी थळाव्या समुदाया कडेन भारताचें नातें अदीक घट्ट करचें अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींनी तरणाट्या मुत्सद्यांक आवाहन केलां. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी सगळ्या यंत्रणांक घुसखोरी विरोधात कडक उपाययोजना करपाचे निर्देश दिल्यात. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन आयच्यान कॅनडा आनी अमेरिकेच्या अधिकृत भेटीचेर वतली. कोलंबो कसोटीच्या दुसऱ्या दिसा भारतान येजमान श्रीलंका आड पयल्या डावांत 503 धांवड्यांनी डाव घोशीत केला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावयल्यो राष्ट्रीय खबरो ऐकात सांजेच्या 6:30 नमस्कार.